ते थंय बसून जे सीट तुका दिला आमदाराचे थंय बसून तुवें थंयसर मांडपाक जाय. त्या स्पिकर सरा कडेन आमचे जे कागाळ आसा, आमची जी लोकांची जी कागाळ आसा, लोक कितें हें करता ते थंयसर बसून मांडपाक जाय. पण मदींत कितें जाता, मदींत हे एक्सायट जाता, सेम हेंची रिपिटेड तीच भाशणां, वेलान वयता, वेलान कितें तरी करता, वेलान गेले म्हणटकूच आयतोच चान्स पडटा त्या मार्शलांक. ते काडटा तेंकां आनी तेंकां भायर उडयता. भायर उडयले म्हणटकूच हे मागीर मिडिया फुड्यान स्टंट करता. तुमी मिडिया फुड्यान कितकोय स्टंट केलो, तुमी त्या हेचेर कितकेय न्हिदले आझाद मैदानाचेर ग्लुकॉन डी पियोन, जाल्यार कोण आयकपाचें ना. गोंयकाराचे प्रश्न हे असेंब्लीन सॉल्व जातले. आयज आमी पळयतात की कितकेशे गांवांनी कितकेशे एक्टिविस्ट तयार जाले. कित्याक एक्टिविस्ट तयार जाले? एक्टिविस्टांक कोण पयशे दिना. एक्टिविस्ट आपले हें घालून आपलो आवाज मांडटात. कित्या खातीर? कित्याक ऑपोजिशन जें आसा हें कमी पडटा. ऑपोजिशन कमी पडटा म्हणून आयज आमचे एक्टिविस्ट आयज येवन तुमकां तेंको दितात. एक्टिविस्ट आयज येवन तुमची जी हें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती थोडी रिस्पॉन्सिबिलिटी हलकी करतात आनी एक्टिविस्ट आपलें हें सगळें मांडटात. म्हाका खबर आसा हें जें हांव सत्य उलयता तेन्ना तुमची ट्रोल आर्मी पळय आसा, जी तुमची फेक अकाउंट्स आसा ते ट्रोल करपाक लागतले म्हणून. पण ते म्हाज्या गोंया खातीर कोणें तरी हें उलोवचें पडटलें. अरुणा मॅडम, थँक्यू सो मच तुमी आयज आमकां मेळ्ळे. आमी हालीं पयल्या जे भाशेन एसेंब्लीन ज्या भाशेन प्रोटेस्ट जाता, ऑपोजिशन्स वेला कडेन येता, प्रोटेस्ट करता, मांडटा की तांकां इनजस्टीस जाला, लोकांक इनजस्टीस, गोंयकारांक इनजस्टीस जाता म्हणून. हेजेर तुमकां कितें सांगपाचें आसा? इज द गव्हर्मेंट नॉट लिसनींग एट ऑल? इट्स कंप्लिटली शट ऑर कितें? पयले सुवातेर आज संवसार पाडव्याची सगळ्यांक परबीं. आयज विक्रम संवर 2083 आज आमी संवसार पाडवो म्हणटा तेका आतां सुरवात करता. आनी आयज आमकां हेर सगळ्याक महाराष्ट्रान आनी बाकी सगळ्याक आयज सुटी आसा. सो तुमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक संवसार पाडव्याची परबीं. आयज आमी पळयता की सगळेच हांगा गोंयान सगळे खोदोळ जाल्या आनी आख्खे गांवाचे गांव आयज प्रोटेस्ट करपाक लागल्या आनी गांवाचे गांव आयज भायर सरल्या आपले गोंय वाचोवपाक आनी गोंयकारपण वाचोवपाक, आमच्यो जमनी वाचोवपाक, आमची शेतां वाचोवपाक. आनी तितूर आमकां अशें दिसून येता की आमचे जे हे ऑपोजिशन आसा, हे ऑपोजिशन आपले कितें तरी ट्राय करता. जेन्ना आमी एक आमदार म्हणटा पळय तेन्ना आमदाराक आमी वेंचून हाडटा. एक कॉन्स्टिट्युएन्सी 30,000ची कॉन्स्टिट्युएन्सी आमदाराक वेंचून हाडटा. कित्या खातीर? विधानसभेन वचोन आमचे प्रश्न मांडपाक, विधानसभेन वचोन आमच्या गोंयकारांची, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सांची जें कितें म्हणणी आसा तें तेंच्यांनी थंय वचोन मांडपाक जाय. पूण आमी आयज पळयता की ते बाकीचे टिवले बिवले करता थंयसर वचोन म्हणून. ते रिंगा रोजी करता आनी कितें करता म्हणून. आमचे कडेन एक ऑथेंटीक स्टडी आसपाक जाय. जे आमी प्रश्न आहा तेचे लिगल स्टडी, आमचे रायट्स एंड रेगुलेशन्स आमदाराचे कितें आसा तेची स्टडी आसपाक जाय. आनी ती स्टडी जर आसत आनी तुका जर ते इतको हेचेर तूं आसत जाल्यार तुका ते थंय बसून जे सीट तुका दिला आमदाराचे थंय बसून तुवें थंयसर मांडपाक जाय. त्या स्पिकर सरा कडेन आमचे जे कागाळ आसा, आमची जी लोकांची जी कागाळ आसा, लोक कितें हें करता ते थंयसर बसून मांडपाक जाय. पण मदींत कितें जाता, मदींत हे एक्सायट जाता, सेम हेंची रिपिटेड तीच भाशणां, वेलान वयता, वेलान कितें तरी करता, वेलान गेले म्हणटकूच आयतोच चान्स पडटा त्या मार्शलांक. ते काडटा तेंकां आनी तेंकां भायर उडयता. भायर उडयले म्हणटकूच हे मागीर मिडिया फुड्यान स्टंट करतात. तुमी मिडिया फुड्यान कितकोय स्टंट केलो, तुमी त्या हेचेर कितकेय न्हिदले आझाद मैदानाचेर ग्लुकॉन डी पियोन, जाल्यार कोण आयकपाचें ना. गोंयकाराचे प्रश्न हे असेंब्लीन सॉल्व जातले. असेंब्लीन आयज आमी पयलींची भाशणां काडून पळयात. असेंब्लीन आमचे कडेन दोतोर जल्मी आसले, असेंब्लीन
आमचे कडेन विष्णू सुर्या वाघ असले एसेंब्लीन आमचे कडेन अशे कितक्यात तरी स्टॉलवर्ड्स आसा अजून पळय बाकीच्यांची तुमची भाशणां पळय आमचो नार्वेकर बाब असलो यांची सगळ्यांची भाशणां काडून हे सगळे अग्रेसीव जावन ते सारके लिगली सारके मांडटाले इशू पण जेन्ना तुमकां जेन्ना टायम दिता तेन्ना तुमी सांगता अरे काब्राल बाब आपूण मोटरसायकल बसयता तुका थंय चाव पिवंक वयता हें भाशण हितूर आसना हितूर लिगली सारके स्टडी करून वचोन ते सगळे मांडपाक जाय म्हाका खबर आसा खूब जाणांक वायट दिसतलें हांव अशें उलयतां म्हणून पण म्हाका एज गोंयकार म्हणून जेन्ना हांव पळयता तुमकां ते एसेंब्लीन टायम एक एक उतर एक एक हें म्हटल्यार तुमचो टायम कितको म्हत्वाचो आसता कित्याक गोंयकार एक इलेक्शन जाता म्हटल्यार कितकोच गोंयकाराचो टॅक्स पेयर्स मनी लागता एक अधिवेशन जाता म्हटल्यार कितक्यात गोंयकाराचो पयसो थंयसर एका अधिवेशनाक कोट्यांनी रुपया थंय मोडटा जेन्ना आमच्या गोंयकाराचे प्रश्न सुटावे जावंक जाय आयजची परिस्थिती अशी आसा की आयच्या ज्या रुलिंगा कडेन ब्रूट मेजॉरिटी आसा सिंपल मेजॉरिटी न्ही ब्रूट मेजॉरिटी आसा जेन्ना त्या ब्रूट मेजॉरिटी कडेन कशें डील करपाक जाय हें म्हाका दिसता ऑपोजिशनान हें करपाची गरज आसा आयज आमी पळयतात की कितकेशे गांवांनी कितकेशे एक्टिविस्ट तयार जाले कित्याक एक्टिविस्ट तयार जाले एक्टिविस्टांक कोण पयशे दिना एक्टिविस्ट आपले हें घालून आपलो आवाज मांडटात कित्या खातीर कित्याक ऑपोजिशन जें आसा हें कमी पडटा ऑपोजिशन कमी पडटा म्हणून आयज आमचे एक्टिविस्ट आयज येवन तुमकां तेंको दितात एक्टिविस्ट आयज येवन तुमची जी हें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती थोडी रिस्पॉन्सिबिलिटी हलकी करतात आनी एक्टिविस्ट आपलें हें सगळें मांडटात म्हाका खबर आसा हें जें हांव सत्य उलयता तेन्ना तुमची ट्रोल आर्मी पळय आसा जी तुमची फेक अकाउंट्स आसा ते ट्रोल करपाक लागतले म्हणून पण ते म्हाज्या गोंया खातीर कोणें तरी हें उलोवचें पडटलें आनी कोणें तरी तुमकां सांगचें पडटलें की तुमी अभ्यास करून वचात तुमी थंयसर यू स्टँड ऑन युअर टोज एंड यू टॉक अबावट द गोवन कित्याक एक्टिविस्ट वचोन एसेंब्लीन उलोवंक शकना तुमकां धाडल्या थंयसर उलोवपाक आनी तुमकां धाडल्या थंयसर प्रश्न सुटावे करपाक आयज पळय जें जालां तें एक सारकें इतिहासांचें गजब कितें जाल्लें आसा आनी हें पयलें प्रेडिक्ट केल्लें आमकां दिसतालें की हें मदींच कितें तरी हाडटलें बिकॉज आयज रुलिंगांक फेस करपाकूच जायना गोंयकारांक फेस करपाक जायना न तुमी कितें उलयतले तें फेस करपाक जायना पण हेका लागून आमची नीती जी आसा आमची जी स्ट्रॅटजी आसा ही खूब इम्पॉर्टंट आसा म्हाका एक बरें हें दिसता की आमचे कडेन आयज एक्स एजी आसलेले एडवोकेट कार्लोस बाब आमचे कडेन आयज आमदार आसा आनी एडवोकेट कार्लोस बाब म्हणल्यार तें कितें खबर आसा आयज जे पांगम सर आसा पळय एजी ऑफ हू इज एडवायजींग टू द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा तशेंच हे कांय फाटी असले म्हणजे तांकां सगळें खबर आसा आनी तेंच्यांनी जरी हे फुडाकार एक प्लस पॉयंट आसा आमकां गोंयकारांक जाल्यार तुमी ते तांकां हें करून विचारून बाकीचे हांकां विचारूनच सगळे जे स्टेप्स आसा ते घेवपाक जाय आमकां आमचे इतके पयशे मांडून जर तुमी एसेंब्ली घडयता आनी एक आमचे गोंयकारांचो एकूय जर हें जर जायना गोंयकारांक जाय तशी जर एसेंब्ली चलना जाल्यार खुबशे अशें दूख दिसल्याच्या पर्यंत आमचो रायट जो आसा आमी तुमकां धाडल्या थंयसर तो आमचो जो हें आसा तो संपूर्ण जायना आतां हें कशें जालां हांगासर हें आपल्या पुरतें इलेक्शना पुरतें हें नरेटीव चलयता की आपणाक इलेक्शनाक जिखपाक जाय हें तें अरे इलेक्शनाक जिखपाक जाय इलेक्शन येतली वयतली पण गोंय जिखपाक जाय हेचें चिंता न्हू गोंयकार जिखपाक जाय गोंय जिखपाक जाय गोंय राखपाक जाय हेका लागून म्हाका खबर आसा तुमी म्हाका कितें हें करतले पण आजूय म्हाका दिसता सेकेंडली तुमी वयता हें केलें ना म्हणून तुमी थंय रावन सांगूंक जाय आसलें त्या स्पिकर हो पळय जो आतां हो हें जो मांडटा न्हू हो जो आतां बजेट पळय जो बेश्टेंच पास करून दिता न्हू तें हें बरोबर जावंक ना आतां येयलां न्हू आतां आमकां कोड ऑफ कंडक्ट येयलां हांगा तर थांबता तुमी जाल्यार थोड्या दिसांनी थांबा आनी परत थोड्या दिसांनी हेचेर डिस्कशन घेया म्हूण स्पिकरा कडेन मागूंक जाय आसलें तुमी भायर उठोन कित्याक गेले तुमी थंयसर रावन आकांत थंय उबे तुमच्या सिटाचेर उबे रावन मागोंक जाय आसलें स्पिकरा कडेन की आमकां सगळ्या गोंयकारांक जाय की हें कितें तुमी कितें हाडलां पळय हे 30,000 कोटी हे 30,000 कोटी कशें आनी कितें गोंयकारांक कळपाक जाय म्हणून डिस्कस करपाक जाय जर ते थांबयल्लें थंयसर तुमकां जर थंयसर तेंच्यांनी जशेंच पास केलें स्पिकरा कडेन थंय उबे रावन मागूंक जाय आसलें आमचे कडेन कित्याक एक्टिविस्ट थंय वचोन मागोवंक शकना आमच्या सारके कोण लोकल मॅन जे आसा जे गोंयकार खातीर जेंची काळजां धगधगता
खूब जाण असे आसा, व्हडले व्हडले स्टॉलवर्ड्स आसा, व्हडले व्हडले विचारवंत आसा, हे जे थंयसर वचोन मागो शकना. तुमकां आमी धाडल्या थंय वचोन आमचे खातीर उलया म्हणून, आमचे रेप्रेजेंटेशन करा, तुमकां मेंबर ऑफ लेजिस्लेटीव असेंब्ली म्हणून धाडल्या. तर थंय रावन तुमी सांगा न्हू तेका स्पिकराक. आनी दुसरी गजाल, तुमी म्हाका कांयच कळना, तुमी गेले आनी गव्हर्नराक सांगता की डिजॉल्व करा म्हणून. अरे गव्हर्नराक वचोन हेंच सांगा न्हू, आमचें डिस्कशन थंयसर हें करूंक ना. तर परत एकदां ती जी टायम जो आसा तो परत एक्सटेंड करा, असेंब्ली परत दवरान तेचे ते जे मदीं जो आमचो कोड ऑफ कंडक्ट आसा हेका तुमी स्थगीत करा आनी फुडें परत हें करून परत तुमी डिस्कशन करपाक जाय म्हणून तुमी डिजॉल्व करपाक मागता. डिजॉल्व करपाक म्हणजे कितें, राष्ट्रपती हें डिजॉल्व केलें जाल्यार परत इलेक्शन घेवचें पडटलें. त्या टायमार कोण CM आसपाक ना, कोण हें आसपाक ना. तेंच्यांनी कितें केल्लें आसा पळय तें सगळें वायप आवट जावन वयतले 6 म्हयने आनी सगळी आमची जनता कितें आसा ती विसरता सगळें. आनी आमी फगीव करता, आमचे गोंयकार तर सगळेंच कितें फगीव करता आनी हें करता. सो तांकां तुमी स्ट्रेट चान्स दिता. हें कशें कितें आसा, तुमची तयारी नासतना तुमी म्हणटा डिजॉल्व करा. हें आमकां सगळें हें सगळें खटकता तुमचें हें सगळें वागणें आसा तें. आनी थंय तें करतना तो काल्लूस बाब थंयसर ना. म्हणजे काल्लूस बाब ना म्हणजे आमकां दिसता की लिगलाचो जो मनीस आसा, जेणे एका काळाक गोंया सारक्या राज्याक लिगल एडवायस दिलो, तो मनीस नासतना थंय कशें लिगल जातलें, कोण थंयसर हें करतलें. तो आसतना आमकां मातशें तरी बरें दिसता की बाबा हेका सगळें जाणविकाय आसा, हेका सगळें लिगलाचें जाणविकाय आसा अशें दिसता. म्हणून आमी सांगता की तुमी जें कितें करता पळय सगळेंच तुमचें आमी खपोवन घेवचें ना. तुमकांय केन्ना केन्ना हें जावपाक जाय, कमी आसलें तरी कांय ना. शिवाजी एकटोच आसलो आनी शिवाजीचे मावळे मूठभर आसले आनी तेंच्यांनी येद्या व्हडल्या राजाक, अकबर ह्या आख्या देशाचो राजा जो आसलो, सम्राट जो अकबर आसलो न्हय, त्याच्या चेड्याक औरंगजेबाक वेठी काडलेलो आसा. एकटो आसलो म्हणून कांय हरकत ना. ती जिद्द आनी ती धमक आपल्या हितूर आसपाक जाय तांकां जेरीस हाडपाची. अरे एक पोस्टर जो दाखयलो, एक पोस्टर आमच्या त्या गांवच्या लोकांनी दाखयलो जाल्यार तकली सारकी आवट करून घेतली मरे त्या दोतोरान. तशें कितें तरी करात न्हू. अरे तूं हांगासर दिसता तुमीच सगळे फेपे करून हें करता. दीस इज व्हेरी बॅड, दीस इज इन द बॅड इंट्रस्ट. आमकां तुमचे कडल्यान अपेक्षा आसा आनी आजुनूय हें आसा, गोंयकार तुमच्या फाटल्यान रावतले, पण तुमी सारकी स्ट्रॅटजी करा, तुमी सारको लिगली अभ्यास करा. ज्या पद्दतीन अभ्यास परिकर करून सदां हेचेर अटॅक करतालो, सगळे स्टॅटिस्टिक्स सगळें घेवन बसतालो, लिगल बाजू सगळें घेवन बसतालो. इट इज नॉट इजी. आमी फक्त निवडून हाडले आनी थंयसर हें जालें म्हणून इतकें इजी ना तें. थंय अभ्यास करून वचचें पडटा, थंय दिसाचे रात करून वचचें पडटा. म्हाका एक इन्सिडंट तुमकां मुद्दाम सांगपाक जाय. एकदां अशेंच बजेट सेशन आसलें आनी त्या बजेट सेशनाक 9:30 का 10:30 बजेटाचो जो बूक आसा हो विष्णू सुर्याबागाक मेळ्ळो. तेणें तो रातभर वचोन वाचून काडलो. हांव म्हणटा बाबा कित्याक बसला तूं? ना हें फाल्यां आमकां उलोवपाक जाय. रातभर वचोन वाचून काडलो आनी अचूक आसा पळय, अचूक एक तें मिस्टेक आसली न्हय ती ताणें इट इज ऑन रिकॉर्ड. ती मिस्टेक ताणें बजेटान कितें आसली ती दाखयली. तेन्ना परिकर सरान ताका विचारलें, अरे विष्णू तुका हांवें 9:30 दिला मरे, तूं गेलो केन्ना, तूं न्हिदलो केन्ना, तुवें वाचलें केन्ना? येदें व्हडलें बूक मरे तें वाचलें केन्ना आनी ही तुवें हें केन्ना काडली काय म्हूण. सो दीस वॉज द हें. तुमकां आमदार जावप तें बरें सगळें हें मेळप पूण तें इजी दिसता. आमदार जावप म्हटल्यार तें गटर करप, ते रस्ते करप इतकेंच न्हू, लेजिस्लेशन्स करप. थंयसर एक टॅक्निकली आनी लेजिस्लेटिवली थंयसर जे आमच्या कायद्याच्या हितूनच्यान जो कोण रुलींग आसा पळय हांकां कचाट्यान धरप हें म्हत्वाचें आसता. म्हाका तुमकां सांगपाक जाय की हें जें कितें आसा पळय आज आमी पळयता, इतके एक्टिविस्ट जे तयार जाल्या न्हू, हे एक्टिविस्ट कित्याक लागून तयार जाले? कित्याक आमचो आवाज खंय वचना म्हणून. आमचो आवाज कोण आयकोन घेयना आनी ऑपोजिशनूय तितकें हें करून लिडरशीप घेवन आसा पळय त्यो चळवळी फुडें व्हरना म्हणून. जर तुमी त्यो चळवळी फुडें व्हरत न्हय, कित्याक तुमकां अधिकार दिल्लो आसा, 22,000 30,000 लोकांचें प्रतिनिधित्व तुमी करतात, जाल्यार एक व्हडलें हें आनी क्रांती गोंयांत जावन हें जें सत्ता पलट आसा हें जावपाक जाय. तुमी जे बाकी करतले आख्ख्या व्हडल्या गोंयचो विचार करा. आनी जशें केरळान जाता, ह्या वर्सा हेका सत्ता दिली
दुसऱ्या वर्सा दुसऱ्या हांकां सत्ता दिता म्हणून कितें आसा सगळे जाण एका रावता आनी गोंयकार जनतेकूय म्हाजें सांगणें आसा गोंयकार जनता जी आसा ती आमकां ते सोशल मिडियाचे ते मातशें हें केलें व्हडल्यान कोणाक गाळी मारले हें मारलें तें बरें दिसता पळय तशें आसना आमी सारकें समजून वोट घालपाक जाय ही सत्ता पलट जाल्यारूच 39A जें आसा हें कॅन्सल जावपाक शकता ना जाल्यार परतूय हेंच येयलें न्हू डिजॉल्व जावन कितें करून जर गव्हर्नरान चिंतलें की ऑपोजिशन येयलां मागपाक हांकां डिजॉल्व करुया म्हणून तुमची कितकी तयारी आसा ती म्हाका खबर ना आनी परतूय येरे म्हाज्या मागल्या परतूय तेंच जावंक जर जाय जाल्यार 39A कांय जावचें ना आयज इतकें करून इतकें न्हिदोन 39A फक्त सांतांद्रे पुरतें सस्पेंड मिन्स एबायन्सानूच उरलेलें आसा आनी आख्ख्या गोंयचें कितें म्हणजे आमी सांतांद्रे कितें भायर आसा गोंयच्या आनी आख्ख्या गोंयांक एक रूल आनी सांतांद्रेक एक रूल तो कोण तरी म्हणटा रिपब्लीक ऑफ सांतांद्रे म्हणून आसा म्हणून आमची फकाणां मारता थंयसर ते सो दीस शूड नॉट बी द थिंग तुमी सगळे एकठांय रावात एकठांय करात स्ट्रॅटजी करात शिकात आनी हें करात अशें म्हाका सांगपाचें आसा आनी जें कितें जाता पळय ताका लिगल एडवायजूच करून करात हांव हें कित्याक उलयतां कित्याक विष्णू वाघाचो एक बूक आसा विधिमंडळाचें कामकाज म्हणून त्या पुस्तकांच्यान जेन्ना वाचता तेन्ना म्हाका कळटा की कशें कितें कात हें आसा तेन्ना म्हाका दिसता अरे हें कशें वागतात काय म्हणून हें तुमकां आमी धाडल्यात आमचे एक्टिविस्ट थंय वचोंक शकना तुमी वचोन उलोवपाक शकता तेन्ना तुमचे टोजार रावा न्हय प्रोटेस्ट आमी हांगासरल्यान करता आमी हांगा भायर रावन जे आसा एक्टिविस्ट आमचे हे प्रोटेस्ट करता एक्टिविस्ट सगळे आपले कितें कितें आसा ती हें भाशा मांडटा सगळे ते पण तुमकां ती अथॉरिटी आसा थंय रावन आमचें काम करपाक तेकाच लागून हो येदो व्हडलो टॅक्स पेयराचो पयसो जो आसा इलेक्शन घेवप हें आमचें एसेंब्ली चलोवप हेका सगळो टॅक्स पेयराचो पयसो लागता तेका कोणा हेंचो पर्सनल हेचो कांय लागना तेचें सारकें चीज जावपाक जाय आनी गोंयकार जिखपाक जाय गोंयकार जिखपाक जाय गोंयची भुमी ही जिखपाक जाय जी कितकी वर्सां पर्यंत आमच्या पुर्वजांनी फ्रिडम फायटरांनी दवरल्या पळय ती जिखपाक जाय अशें म्हाका दिसता देव बरें करूं मॅडम आतां मातशें तुमी आतां ऑपोजिशनाचेर उलयला पूण मातशें आतां जे उरलेले जे बसलेले थिंगा 32 आनी आमदार आहले थिंगा एसेंब्लीन तेंचे कितें म्हणपाचें आहा तुमकां ते लॉज नासलेले ना क्वेश्चन म्हाजो तेंचे कितें म्हणपाचें आहा जे भाशेन जे सगळे गोंयभर प्रोटेस्ट जाता ते आमदार तेंचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता आसतले तर हे आतां पळयतना तुमकां कितें सांगपाक तेंचेर कितें सांगपाचें अरे उदाहरण म्हाका दिवपाक जाय की सभापती सर आसा पळय हेचीच कॉन्स्टिट्युएन्सी थंयसर ते घेवन फ्लॅग घेवन रावली कित्याक रावली फ्लॅग घेवन कित्याक तांकां भितर वचोन फ्लॅग घेवन रावचें पडलें कित्याक तांकां CM आयकना तांकां खंयचो तो वॉटर रिसोर्साचो MLA आयकना तांकां तो हे आयकना तेंचो स्वताचो आमदार आयकना कोणूच आयकना तांकां आं तेंचे म्हणणें कोणूच आयकना म्हणून तांकां ते फ्लॅग घेवन रावचे पडले हे नाक शिमरे हांकां गोंयचे पडलेले ना हांकां आपल्या फॅमिलीचे पडलेले आसा आपूण कितके पयशे करपाचे म्हणूनच ते थंयचे हे सायडीच्यान ते सायडीन कित्याक गेल्या तर ते आपली कितें कर्मां केल्ली आसा ते लिपोवपा खातीर गेल्या न्हू काँग्रेसीच्यान जे पळय पयले 11 गेले आनी मागीर जे पळय 8 गेले तेंचे कितें तरी आसा म्हणूनच ते गेले न्हू ते डेवलपमेंट ही चलत रावतली अरे रस्ते करूंक जाय हेका हेंच आसा तेका कानुनूच आसा की आमचें हें जातकूच ते करपाकूच जाय पडटा थंयसर ते तितको कॉन्स्टिट्युएन्सीक तो घातलेलोच आसता फंड की करपाक जाय म्हणून हें डेवलपमेंट न्हू तुमी आपलें डेवलपमेंट करपाक गेल्या आनी हें पळय जें कितें जाता तुमचे कडेन ब्रूट मेजॉरिटी आसा म्हणून तुमी आमकां दाखयतात आनी प्रत्येक फावटी ज्या फावटी जे पळय जे हे बसलेले नाक शिमरे आसा हांकां गोंयाचें कांय पडलेलें ना तो आपलो उत्कर्श करपाक ते गेल्यात जसो तो हांव सदांच म्हणटा हो दोतोर प्रमोद सावंत पळय आसा हेका एकूच हें आसा हो कित्याक इतकें सगळें करता आनी कित्याक इतकें सगळें करून आपलें नाक आपडटा काय म्हणून हो फक्त वयल्यान कितें आदेश येता न्हू तेंच हें करता पर्रीकरा भशेन हेका सांगपाक जायना की आमकां डबल ट्रॅकिंग नाका म्हणून हेचे कडेन धमकूच ना सांगपाची हांव डे 1च्यान सांगता म्हाज्या हितूर सगळें काडून पळया तुमी डे 1च्यान सांगता हो कितें वयल्यान येयलो येस सर म्हणटा ओके आनी एक लास्ट क्वेश्चन आतां तुमी जाणा आतां बजेट आमी डिस्कस कर बजेट पास जाता म्हणून सांगलें पूण तुमी जाणा गोंय आमचे इतले डेतार आहा वी हॅव 50,000 crores मायज आमी लोनार आहा
हे जाताना इतले इन्फ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट आनी कमिशन हे सगळे हे पडटा आनी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट्स घेता ते लोनार आसतना असले करूंक जाता आमी मातशें संतुलन मेंटेन करपाक जाय दिसता तुका केन्ना केन्ना म्हाका भंय दिसता हे जे इतके जे पळय हे फ्लायओवर्स उबारल्या गोंय हो हांव सदांच म्हणटा गोंय हो 3702 हेचेर जितके पळय महाराष्ट्रान आनी गुजरातान आसा तेंचे कडेन 48 डिस्ट्रिक्ट आसा गुजराता कडेन आनी आसा ते एका गोंयाचेर फिक्स करपाक पळयता म्हटल्यार हेचेर इतको भार घालता ताका ते ओपन स्पेसी तांकां ते ग्रीन लँड ग्रीन पॅचीस फिल्ड्स कांय लागना हेचेर इतको भार घालता हेकाच लागून तर आमचें हें आसा परत ते सेंट्रलाच्यान प्रोजेक्ट येता पळय सेंट्रलाच्यान प्रोजेक्ट येता तांकां थंयच्यान 300 कोटी 400 कोटी ते दितात त्याच्या खातीर हे हांगासर हें करता कित्या खातीर करता हे आयज आमी हांकां कितके 15 वर्सां जाले हें आसा म्हणून हांकां आतां ते माथ्याक मारलां सगळें पण गोंयकार जनतेची आतां हितूर हें आसा जर हांकां जर दाखयतले जाल्यार गोंयच्या जनतेन नेक्स्ट टायम हे दुसऱ्या हाका हाडपाक जाय आनी आतां हें आमकां परवडत ना हें कितकें आतां एक भुरगो जो जल्मता तर कितके तरी लाख रुपया तेच्या तकलेचेर डेथ्स आसा ते कितके तरी लाख रीण तेचेर आसा ही रिणां काडून ही हें पळय खोसण्या फुस्तार फेस्तां करपाची हेंची हेंच आसा कितें करता हे विधायक कामां कितें करता फक्त कांय ना ते हे पब्लिसिटी स्टंट करता आनी नवीन नांवां दिता आनी नवीन नांवां दिता आनी अक्षरशः कोटीच्या कोटी हे मोठा एक इव्हेंट करपाक हांकां इव्हेंट मॅनेजमेंट गव्हर्मेंट म्हणटा एवरी इयर हे गव्हर्मेंट येता वाडीत हा डेट जी हा लोन जे आमचेर हा ती वाडीत आसा आनी ते रावले काय नेक्स्ट गव्हर्मेंट आमचो चेंज जाता तेंचे माथ्यार घालया म्हणून पळय आतांचे जे तशें आसना ते जो गव्हर्मेंट चेंज जाता तेचे स्ट्रॅटजीज करता पळय जितके पळय ते लोन घेता न्हू तितके आमचे पळय टॅक्स आसा आनी आमची म्हारगाय वाडलेली आसा आनी हें बॅलन्स करपाक जाय ताका लागून हे स्ट्रॅटजीस लागता इव्हेंट कमी केले अरे आमच्या ते बायलांचे ते 2000 रुपया पळय जे आमच्या जाणट्यांक घालपाचे ते पासून सारके घालप जायना ते ग्रह आधार ते स्कीम आसा पळय ती पासून ते सारके घालिना पण कोट्यांनी रुपया ते इव्हेंटाचेर मोडटा कित्याक थंयच्यान तांकां कितें तरी येता आसतलें ताका कितें तरी येणावळ आसतली पूण हें जर चेंज करतले जाल्यार बदल घडोवन हाडपाक जाय फुडल्या फावटी जर हेच जर येयले जाल्यार परत तेच आनी करतले तांकां कांय पडलेलें ना तेंचे कितकें आसा पळय तें तांकां पडलां वेरएज आमच्या स्टेटाच्या ट्रेजरीचेर जो पळय भार तेंच्यांनी घातलेलो आसा तशेंच मनमोहन सिंगा कडेन जेन्ना हें दिल्लें पळय जेन्ना 2000 तेन्ना शायनींग इंडिया जाल्लें तेन्नाय अशें तेंच्यांनी सगळें लोन घेवन दवरलेलें आनी आमचें मेन तुका सांगपाचें म्हटल्यार आयज तुमी जे व्हडले म्हणटा न्हय आमकां सगळ्यांक पेन्शन आसताली पेन्शनर्स आसताले आनी गव्हर्मेंट जॉब म्हणल्यार एक व्हडलो एक हें आसतालें कित्याक पेन्शन आसताली म्हणून आयज आमच्या पेन्शन 2004च्यान तुमी गव्हर्मेंट जॉबाक पेन्शन हेंच्यांनी ना केल्या तुमकां पेन्शन ना केल्या पण तांकां पेन्शन चालू आसा दुसरी गजाल म्हटल्यार आयज जो पळय सोल्जर आसा हो सोल्जर आपल्या छातयेचेर एका उमेदीन गुळी घेतालो कित्याक गुळी घेतालो छातयेचेर आपल्या कित्याक ताका एक होप आसतालो की आपल्या फाटल्यान गव्हर्मेंट जो आसा पेन्शन दिवन आपल्या फॅमिलीक पोसतलो म्हणून पण आयज पळय जें हें आसा न्हय हें कितें पळय तेंच्यांनी केल्लें आसा 4 वर्साचें न्हय हें करून तें सगळें स्टॉप जाल्लें आसा सो जनतेक अशें कांय मेळना आनी तांकां कांय पडलें ना हांव मनमोहन सिंगाचें सांगतालें की जेन्ना पळय तेच्या हातींच्यान मनमोहन सिंगाक सत्ता मेळ्ळी तेन्ना ही वॉज अ व्हेरी गूड इकॉनॉमिस्ट एंड गव्हर्नर ऑफ RBI एंड सो तेणें आमकां उभारी दिली आनी तेणें इतकें रिसेशन आसतनाय बी इंडिया वॉज सक्सेसफूल बिकॉज ऑफ द स्ट्रॅटजी तर अशें न्हय की आमचे कडेन आतां हेणें डेथ सोडलें म्हणून येणारो गव्हर्मेंट जो आसा वो डेथानूच उरतलो तेणें जर बरी स्ट्रॅटजी करत जाल्यार वी कॅन कम अप ते मनशाचेर आसता ते एका गव्हर्नन्स पळय जें आसा तेचेर आसता आनी जी स्ट्रॅटजी आनी जे गव्हर्नन्स पळय जे ऑफिशिएट करता तेचेर आसता ते